मोगाळ आमच्या मेळशेकारांनो आज बरें दिसता की इतले लोक एकठांय जाले। जेन्ना हांवें चिंतले मनान आयले की आमी मेळशेकारांकूय एक उलो मारचो आनी एकठांय करचे जे गोंयांत घडलां, जे प्रोफेसर वेलिंगकर जो आपल्या प्रोफेसर म्हणटा ताणें म्हणला ताचो निशेध करपाक एक हिंदू म्हणून हांवें फुडें सरचो म्हणून। आनी जेन्ना हांवें उलो मारलो 2 दीस पयलीं आमी जेन्ना चिंतले की आमी उलो मारचो म्हणून आनी इतल्या व्हडल्या नंबरान आज लोक हांगा जमल्या ते पळोवन खरीच खोस भोगता। म्हाका याद जाता अजुनूय 2021 जेन्ना सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या आवारांत एक इलिगल बंगलो आयिल्लो, म्हाका दिसता मारियो बाबूय आसलो त्या वेळार, आमचो मारियान बाबा आसलो आनी खूब जाणटी बायलां ते बसतालीं। एकदां नोवेनाक गेलो तेन्ना ते पळयले आनी तेन्ना आमी चिंतले की आनाय आसा दिसता म्हाका आयज आनबाय चिंतले की हांवें कितें करचें म्हणून। कोणी म्हणटा की तुका कितें लागता, तूं हिंदू तुका लागना म्हणून। पूण आज सकाळीं जेन्ना वडगो आसलो तेन्ना हांवें सांगलां की आमी म्हणटा ही परशुरामाची भूमी तितलीच गोंयच्या सायबाची भूमी। आयज जेन्ना हांव आतां सांतिनेज चर्चीनूय गेल्लो तेन्ना मिसा सांगलो फादरान की हे सगळे आमी आतां फाटी घालून कम्युनल हार्मोनीन रावपा जाय, कारण खंय तरी दिसता की आमकां डिवायड करपाचो प्रयत्न चल्ला म्हणून। हे आमी जावपाक दिवपाक जायना। मान्य करता तुमी? म्हणून एक कोंकणो एक हिंदू जावन जेन्ना हांवें उलो मारलो तेन्ना काळजांतल्यान उलो मारलो की आमी सगळे एकठांय जावचे आनी एकठांय अशा खातीर जावचे की एक क्लियर मेसेज धाडपाक गोंया भितर की कितेंय जालें जाल्यार आमकां लोक डिवायड करपाक शकना, ना सरकार ना कोणी। हो नॉन पॉलिटिकल मुवमेंट आमचो एमएलए हांगा आसा, हांगा वेगवेगळ्या पार्टींतलेय लोक आसा, आमी हांगा मेळशेकार गोंयकार म्हणून एकठांय जाल्यात। हांव सदांच सांगता, म्हाजे धाकटे भुरगे आसा पळय, हांव सकाळीं सांगलें आतां परतूय सांगता, एवरी टायम फाटलीं 9 वर्सांचे जाले ते आमच्या घरांत जेन्ना क्रिसमस आसता तेन्ना आमचोय क्रीब आसता आनी म्हाका एक बेबी जिजस दिलो। तो दिलोलो म्हाका जेन्ना हांव रोमाक गेल्लो। म्हाजो एक मेळशेचोच गांव आसा जो पाद्री आसलो, जो म्हाज्या वांगडा शिकतालो, ताणें म्हाका एक रोजरी दिल्ली आनी म्हाका एक बेबी जिजस दिल्लो। तो आमच्या क्रेडलान, तो आमच्या क्रिबांत अजुनूय आसता। आमी आमच्या भुरग्यांक केन्नाच शिकोवंक ना की हांव हिंदू, हांव क्रिस्तांव आनी आमी एकान कित्यान बिलीव करपाचें म्हणून। सगळ्यांचो देव एकूच आसता। तेन्ना एक मनीस जो आपल्याक प्रोफेसर म्हणटा तेणें सारकी असली विकसीत उतरां वापरप ही लज दिसपा सारकी गजाल आसा आनी ताका खंय तरी सरकार प्रोटेक्ट करता अशें आमकां दिसल्या कारणान आमचो बाब क्रूज सिल्वा आमदार ताणें पयले कंप्लेन केली कुंकळे आनी त्या कंप्लेनीच्या उपरांत मागीर खूब गोंयांतभर कंप्लेनी जाल्यो आनी त्या कंप्लेनीच्या बेसिसाचेर पयर जेन्ना आमी 3 सावन मडगांव आसले, क्रूज बाब आसलो, मागीर आमी जॉयन जाले, फायनली गव्हर्मेंटाचेर प्रेशर आयलो आनी ती कंप्लेन रजिस्टर जाली। आमी मागता की तांकां अरेस्ट करचो म्हणून, पूण पुलीस म्हणटा मेळना म्हणून। पॉलिटिकल अरेस्ट आसत जाल्यार गोंयभर भोंवता। जेन्ना म्हाका भितर घालपाचो आसलो तेन्ना म्हाज्या मेरशेच्या घरा, दवर्ण्या वयल्या घरा आमी मिरामार एक फ्लॅटात थंय सगल्याक ते भोंवले, आमच्या फ्रेंडागेर पावले, हांव खंय आसतलो खंय थंय पावले विदीन 30 मिनटां भितर। पूण फाटले 4 दीस जाले सुभाष वेलिंगकर तांकां मेळना। तुमकां बिलीव जाता हे? म्हणून ही वाट पेटयल्या। मागता देवा कडेन की सरकाराक बरी बुद्धी दिवं आनी बोक्षी म्हणून सांगता तांकां, कारण जे करता पळय इट इज सॅड दॅट दे डोंट नो वॉट दे आर डुईंग, दे आर ट्रायंग टू डिवायड अस। लेट अस नॉट गेट डिवायडेड।